ನಮಸ್ಕಾರ ಎನ್ನ ಚಾನಲ್ ಕುಡೋರ ಮಾತಿಗಳ ಸ್ವಾಗತ ಇನ್ನು ಯಾನ್ ಕುಡೊಂಜಿ ಪಸತ್ ರೆಸಿಪಿ ನಿಗೋನ ಶೇರ್ ಮಂತಂದುಲೆ ಅವು ಉಂಡು ಪೊಟ್ಯಾಟೊ ಚಿಲ್ಲಿ ಮಸ್ತ್ ಈಸಿ ರೆಸಿಪಿ और आईना सिंपल ರೀತಿ ಮನ್ಪರೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಂದೆ वीडियो स्टार्ट मनपड़ो वंजी रिक्वेस्ट प्लीज़ वीडियो पूरा तुदा का लाइक मन प्ले ये था अपना निगोला फ्रेंड्स फैमिली और शेयर मन प्ले कमेंट सेक्शन निगोला फीडबैक करो दिप्ले यान पूरा कमेंट रीड मन पे और प्रयत्न मन पे एक रिप्लाई कर रहे भले इनित रेसिपी स्टार्ट मन पुगा पोटैटो चिली मन पुनंचा औतु ओनगा पोटैटो चिली मन पर नमक सामग्री इना बोर्ड वंजी तुवनगा यान ऑलरेडी मूलिते मुझे बटाटा घेतोंदे और बटाटा नमक नेक कट मन परोंडो और यान चूली यूज मंतुंदु लाइक वस्कर इरेक बोरंडो चूली गेप्पोली अंचेरे मूल नमक बोर्ड वंते रेड सॉस मूल वंते यान घेतोंदे सोया सॉस वंते नमक ऑलरेडी यान फाइनली चॉप मंद स्प्रिंग ऑनियंस कट मन घेतोंदे मूल यान वंजी कांदाग चिल्लीगोस्कर इरवोला शेप कोरोली तो मूल यान नेक कट मन घेतोंदे ಒಂಚು ಸ್ಕ್ವೇರ್ ಶೇಪ್ ಅಂಚನೆ ನಮಗೆ ಮುಂಚಿ ಬೋರ್ಡು ಇರ್ನ ರುಚಿ ಪ್ರಕಾರ घेतोनली ಚಿಲ್ಲಿಗೋಸ್ಕರ ಕಾರ್ನ್ ಫ್ಲವರ್ ವಂತೆ ಆಗತ್ತೆ ಉಂಡು ಉಪ್ಪು ನಮನ ರುಚಿ ಪ್ರಕಾರ ಮೂರು ಒಂಚೂರು ಯಾನ್ ಲಸನ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಚಾಪ್ ಮಂತ್ ರೆಡಿ ಮನ್ घेतोंदे ಒಂಜಿ ಎಡಮ ಲಸನ್ದ ಆಗತ್ತೆ ಉಂಡು ನಮಕ್ अंचने मूल यान रेड शिमला मिर्च घेतोंदे और शिमला मिर्चिगला यान चिल्लीगोस्कर लायकड कट मन घेतोंदे अंचने मूल नमक वंते वेनिगर्ला अगत्य उंडु सो बेसिकली इनी चिली पोटैटो मन पर नमक ईद पूरा सामग्री अगत्य उंडु बले नेत विधान तूका नेक मन पुनंच यान मूलिते वंजी चॉपिंग बोर्ड घेतोंदे और बटेटा कीर्तियो लायक नाउ वॉश मंत घेतोंदे तो बटेटा लायक वॉश मंत घेतोंले ईरागर चूली यूज मंतोंदुल्लड इरेक चूली बर्चिड ईर नेक पील मन पोली चूली तो मूल यान फर्स्ट नेक मध्य कट मंदे नमक चिल्ली मन परोन तो ईरन इष्ट प्रकार इरवोला नेक शेप कोरोली उद्द उद्द कट मन पोली या फिर इर दप्प बोडंड दप्पडला दियोली एकदम तेलुप बोडंड इर तेलुपला दियोली तो यान नेक अड्ड कट मन पर प्रयत्न मंतंदुल्ले मूल तियडे इरेक गोत्ताव चिलीಗೋಸ್ಕರ नमक नमन मन पसंद नमक ये कन्वीनियंट आपुंटे इरांचा यूज मंतोनली सो मूल्यान बाकी दलते कट मंतो जो मध्य इंच भाग मंत सुरुटು और नेक नम अड्ड इजिंड उद्द इरना इष्ट प्रकार कट मन पड़े तो मूल्य अंतुले वंजी उद्द कट मंतुले इरेक बोर्ड इर दप्पला दियोली देख बेसिकली नमक नेक्किते फ्राई ला मन परे उंडो और इरेक बोर्ड इर नॉन्ते तेलुपला दियोली मूल्य इरेक वंजी रेड पीस तो जावे तुले ये दप्प दीते नेकला यान कुडंते मध्यडिते कट मनफे बिकॉज यंक ई दप्प बर्ची बट इरेक यान तुवरे तेव तो जाइनी ई दप्पला इर दियोली नेडला तेलुपला इर मनपोली पोटैटो वंजी रेड सती वॉश मन घेतोने दे कट मन ताको अंते कप्प आपुन अंचद इरवार वॉश मन घेतोने ऐड पक्क नेत्तोल यान मूल रेड स्पून दात कॉर्न फ्लोर बिर्कोडपे अंचने इत्ते कुडंजी टेबल स्पून कॉर्न फ्लोर पाड्बुड्ले अंचने इत्ते वंते उप्पु बिर्कद बुड्ले येना रुचि प्रकार इत्ते नेत्तोल यान गार्लिक पाउडर ऐड मंतोले गार्लिक पाउडर बिल्कुल भी ऑप्शनल उंडु इरड इत्तिंड पाड्ले इज्जिड नो प्रॉब्लम उंड ऑप्शनल उंडु नना नेक लायकड कलत बुडले पूरा इकला ध्यान दिले उप्पु पाण्या बटेटा नीर बुड्रे शुरू आपुन सो इरेग इमीडिएट फ्राई मन पर इतना अदने उप्पु पाड़ नेक कलत दीद रेडी दिले अगर इरुवंत पोर्तु मैरिनेशन दीपड़ इर उप्पु ऐड मन पोड्ची सिर्फ कॉर्नफ्लोर पाड़ इरुवंत पोर्तु दीद बुडले और ऐड बक्का इर फ्राई मन पोड्दु उप्पु ऐड मन पोली सो नाना नमक बटेटा फ्राई मन परोन तो मूल यान ऑलरेडी वंजी पैनड एಣ್ಣೆ पाड्द घेतोंदे देख डीप फ्राई मन पड़ अंचद ಒಂಚೂರು ಎಣ್ಣೆ ಜಾಸ್ತಿ ಬೋಡು तो हाई फ्लेम नेक लायकड बेच्चारे बुडले सुरुटु ಎಣ್ಣೆ ಬೆಚ್ಚ ಆಯ್ನ ಕರೆ ನಮನ ಹತ್ರ ನಮನ ಗೆದ್ದಿತ್ತಿನ ಬಟೇಟಾ ಮ್ಯಾರಿನೇಟ್ ಮಂದಿನ ಪಾಡ್ಬುಡ್ಕ ತೊಲೆ ಯಾನ್ ಪಂದಿತ್ತೈತೆ ಒಂದು ನೀರು ಹಾಪುಂಡು तो नेक लायकड कुडंते मिक्स मंतोन्ले देख नम उप्पु पाण्नेटी बटेटा ನೀರು बुड्रे सुरू हापुंಡು इत्ते नम ಒಂಜಿ ಒಂಜಿ ಮೆಲ್ಲ ಮೆಲ್ಲ ಎಣ್ಣೆ ದೊಲೆ पाड्बुಡ್ಕ नना गैस लो फ्लेम दीद ಒಂದು पूरा ड्रॉप मन प्ले एಣ್ಣೆ दुले ऐड वक्का नेक मीडियम फ्लेम फ्राई आरे बुडले तो जास्ती क्राउडी मन पोड्ची पैनग येद बोर्ड आते पाडले बटेटा इते अंटरे सुरापुन कॉर्नफ्लोर द कारण तो नेक जास्ती क्राउडी मन पोड्ची येद बोर्ड आते बटेटा इनिशियल पाडद नेक फ्राई मंत घेतोने लायकड मीडियम फ्लेम
ನನ್ನ ಗ್ಯಾಸಿಗೆ ಮೀಡಿಯಮ್ ಫ್ಲೇಮ್ ಹಿಡ್ದಿದ್ದು ನೆಕ್ ಫ್ರೈ ಮಂತ್ಗೆ ತೊನ್ಲೆ ಮೆಲ್ಲ ಮೆಲ್ಲ ನೆಕ್ ಸ್ಪೂನ್ದ ಹೆಲ್ಪ್ ಒಂತೆ ತಿರ್ಗಾವನೆಪ್ಲೆ ಪೂರ ಕಡೆ ಇಟ್ಲ ಪ್ಯಾನಡ್ ಒಂಜಿ ಗೋಲ್ಡನ್ ಬ್ರೌನ್ ಕಲರ್ ಬರ್ಪುನ ಮುಟ ನಮ್ಮ ನೆಕ್ ಲಾಯ್ಕ್ ಫ್ರೈ ಮಂತ್ಗೆ ತೊನ್ಲಗ ನೆಕ್ ನಮಕ್ ಲಾಯ್ಕ್ ಕ್ರಿಸ್ಪಿನೆಸ್ ತಿಕ್ಕೋಡು ತೋ ಐಕೆ ನಮಕ್ ನೆಕ್ ಡೀಪ್ ಫ್ರೈ ಮನ್ಪು ಬಟೇಟದ ಕಲರ್ ಇರ್ತು ಎಡೈತೆ ಲಾಯ್ಕ್ ಚೇಂಜ್ ಆವೊಂದು ಮೆಲ್ಲ ಮೆಲ್ಲ ಸೊ ನನ್ನ ನೆಕ್ ಟರ್ನ್ ಮಂತೊಂದಿಪ್ಲೆ ನಮಕ್ ರೆಡ್ಲ ಸೈಡ್ ನೆತ್ತ ಪೂರ ಸೈಡ್ಲ ಬೇಸಿಕ್ಲಿ ಫ್ರೈ ಮಂತ್ಗೆ ತೊಂಡ್ರೆ ಪೂರ ಕಡೆಟ್ಲ ನಮಗೊಂಜಿ ಕ್ರಿಸ್ಪಿನೆಸ್ ತಿಕ್ಕೋಡು ಒಂಜಿ ಗೋಲ್ಡನ್ ಬ್ರೌನ್ ಕಲರ್ ತಿಕ್ಕೋಡು ತೊ ನೆಕ್ ನನ್ನ ಮೀಡಿಯಮ್ ಫ್ಲೇಮ್ ಹಿಡ್ದಿದ್ದು ಟರ್ನ್ ಮಂತೊಂದಿಪ್ಲೆ ಮೆಲ್ಲ ಮೆಲ್ಲ ಮೂಲೆನ बटेटा लायकड़ कायद रेडी आतन परफेक्ट जो कलर बोर्ड अवे यंग तिकदन तो इते यानेक ट्रांसफर मनफे किचन टॉवल ग अब्जॉर्ब टॉवल सो दैट जो नेता एक्सेस ऑफ ऑयल उंडते अवे इतनड टिश्यू पेपर किचन टॉवल वोला इरड अवेलेबल इतन इरा इतम उलाय पाड्द नेकवंते पर दीद बुडले सो मूल्य नेत्तले पाड्बुडपे और अंचने ನನ್ನ ಬಾಕಿದೆಲ್ಲ ಪೂರ ಗೆತ್ತದು और ನಾನು ಒಂದು ನಮ್ಮನ ಫಸ್ಟ್ ಸೆಟ್ ರೆಡಿ ಆತನ್ ಬಟೇಟಾ ಫ್ರೈ ಮಂತಿನ ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸೆಟ್ಲ ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮನ್ಪುಗ ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸೆಟ್ಲ ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮನ್ಪೆ ನಮ್ಮನ ಒರಿದಿನ ಬಟೇಟಾ ಪೂರ ಪಾಡ್ದು ಸೆಕೆಂಡ್ ಸೆಟ್ಲ ನಮ್ಮನ ಬಟೇಟಾದ ರೆಡಿ ಆತು ಫ್ರೈ ಆದ इतने निकला यान ट्रांसफर मंत बुड़पे किचन टॉवल गेत बरीड दीद बुड़पे और नाना नम पोई सॉस मनपुना प्रोसीजर पोटैटो चिल्ली यान इतने सेम पैन गेतोंदे वेटिया बटेटा फ्राई मंदे और नेत्ती यान वंते इतने एण्णे गेतोंदे बाकी दा पूरे यहाँ गेत बरीड दीते और नेत्तोला यान सुरुडिते ऐड मंतोंदुल्ले गार्लिक नमन लहसुन चॉप मंद दीतिना और नेक्किते रेड मिर्च सॉटे मंद गेतोंदे लायकड़ सो मूलित नम बेल्लुल्लिग लायकड़ सॉटे मंदगेतुंग नमन लहसुनगु ಒಂಜಿ ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಒಂಚು ಕಲರ್ ಚೇಂಜ್ ಆಯ್ನಾಕನೆ ಅದ ಮುಟ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ लायकड़ सॉटे मंदगेतुंले लो फ्लेम ಹಿಡ್ದಿದ್ದು लहसुन द कलर चेंज आयनाकने मूल यानिते सूंटी ऐड मंतोंदुले सूंटी यान उड्डोद्द कट मंदगेतुंदे और इरे वो शेपुड इरे कोरोन अव शेपुड कोरोली यान सूंटी एकड़ पंत जी नमना सुरुत वीडियो स्टार्टिंग बट सूंटी अगर इरे इतना प्लीज ऐड मनप्ले ऐता फ्लेवर मस्त लाइक बरपुन नेक्ला रेड मिनिच लाइक सॉटे मंदगेतुंले एण्णेडे सूंटी बक बेल्लुल्ली लायकड़ फ्राई आयनाकने नन नेत्तले पूरा वेजीस पाड्बुಡ್ಕ सुरुट या नेत्तले पाड्बुಡ್ಪೆ नमन ಗೆದ್ದಿತ್ತಿನ ನೀರುಳ್ಳಿ ऑलरेडी चॉप मंदीतिನ ನೀರುಳ್ಳಿ पाड्बुಡ್ले नेत्तले अंचनेत्ते नेत्तले ಗೆದ್ದಿತ್ತಿನ नम कट मंदीतिನ शिमला मिर्च पाड्बुಡ್ಕ इत्ते नेक रेड मिनिश लायकड़ सॉटे मंदगेतोले बोडांडे हाई फ्लेम इट्ला सुड सॉटे मंदगेतोनोली नेक नमक ओवर कुक मनपर इज्जी ಒಂಚೂರು ಕ್ರಿಸ್ಪಿ ತಿಕ್ಕುನ ಮುಟ नेक सॉटे मंदगेतोनले इतने ತರ ನಮ ಗೆದ್ದಿತ್ತಿನ ಮುಂಚಿ ಪಾಡ್ಬುಡ್ಕ ಆ ಮುಂಚಿ ತುಯಡೆ ಮಧ್ಯ ಕಟ್ ಮಂತ್ ಪಾಡ್ದೆ ಇರೆಕ್ ಪೋಡಂಡಿ ಫೈನಲಿ ಚಾಪ್ಲ ಮನ್ ಪೋಳಿ ಬಟ್ ಚಿಲಿಡ್ ಇಂಚನೆ ನಮಗ್ ಮುಂಚಿ ತಿಕ್ಕುಂಟು ಯಾನ ಐತ ಒಂಚು ಫ್ಲೇವರ್ ಕೊರ್ರೆ ಐತ ಒಂಚು ಸ್ಟೈಲ್ ಕೊರ್ರೆ ಯಾನ ಮಧ್ಯ ಸ್ಲಿಟ್ ಮಂದೆ ಅನೇಕ್ ಲಾಯ್ಕಡಿತೆ ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತೊನ್ಲೆ सो मूल वेजीस नमन रायकड़ रेडी आतन सॉटे मंत तुयड़ लाइक क्रिस्पीनेस इत्तेला उंडो तो ओवर कुक इज्जी इत्ते नेत्तला यान पाड्बुड्पे सॉसेस तो मूल सुरुट यान पाडोंदोले रेड चिली सॉस नाना नेक लायकड़िते मिक्स मंतोन्ले पूरा लायकड़ कलपले अंचनेते नेत्तला यान पाड्बुड्पे सोया सॉस सो मूल यानिते सोया सॉस पाड्बुड्पे वंते अंचनेते यान वंते वेनिगर पाड्बुड्पे नेत्तोले वेनिगर पाड्दाग नेक लायकड़िते कलपले और ಒಂಜಿ ಮಿನಿಷ लायकड़ इंचे सॉटे मंदगेतोन्ले ताकि पूरा सॉस लायकड़ पत्तोना इतने नेक लास्ट पाडले वंते उप्पु ध्यान दिले पूरा सॉसेसला उप्पु इप्पुंडु सो ऐता बैलेंस प्रकारने उप्पु पाडले और नेक लायकड़ इत्ते मिक्स मंतोन्ले इतने नेत्तोला ऐड मंतबुड्ಕ स्प्रिंग ऑनियन नम फाइनली चॉप मन रेडी मंदगेतोन वंते या इत्ते पाड्बुड्पे और नेक लायकड़ मिक्स मंतगेतोन्ले और वरीना यान गार्निश दीद्बुड्पे वंते पोटैटो चिल्ली द सॉस रेडी आतन इत्ते नम फ्राइड पोटैटो नेत्तोला बिरकद्बुड्ಕ पूरला सो ಒಂಜಿ ಒಂಜಿ ಬಟೇಟಾ ನೆತ್ತಲೆ ಪಾಡ್ಬುಡ್ಲೆ ನೆಕ್ ಸೆಪರೇಟ್ ಮಂತದು ನನ್ನ ನೆಕ್ लायकड़ मिक्स मंतगेतोन्ले और नन ಒಂಜಿ ಮಿನಿಷಗೋಸ್ಕರ ಇಂಚನೆ ಗ್ಯಾಸ್ दीद्बुड्ले ताकि नमन बटेटाला लायकड़ सॉस पत्तड़ लायकड़ पूरला मिक्स आवना तो ಒಂಜಿ ಮಿನಿಷ इंचने बुड्ದು बुड्ले सॉस दोट बटेटाग अद मुट्ಟ मूल यान 2 स्पून दात कॉर्नफ्लोर गेतोंदे ऐक वंते नीर पाड्ದು नेक लायकड़ इत्ते मिक्स मंतगेतोन्वे ಒಂಜಿ स्मूथ बैटर दक रेडी मनप्ले कॉर्नफ्लोर दो और ऐड बका नेत्तोले ना पाड्बुड्ಕ नमन पोटैटो इतने कॉर्नफ्लोर द बैटर नेत्तोले मेल्ल मैत बुड्ले
ಒಂದನ್ನು ನೆಕ್ಕಲ್ ಹಾಕೊಂಡು ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತೊಲ್ಲೆ ಕಾರ್ನ್ಫ್ಲವರ್ದ ಬ್ಯಾಟರ್ ಪಾಡ್ನ್ಯಾಕನೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒಂಚೂರು ಥಿಕ್ನೆಸ್ ಬರೋರ ಸುರ ಹಾಕೊಂಡು ಒಂಜಿ ಸ್ಮೂತ್ ಟೆಕ್ಸ್ಚರ್ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ನಮ್ಮನ ಎಕ್ದಮ್ ಸಾಸಿ ಟೈಪ್ಸ್ ಚಿಲ್ಲಿಡ್ ಮೂಲ್ತಿಯೊಳ ಇರೆ ತೋಜು ಏತ್ ಲೈಕ್ ಸ್ಮೂತ್ ಒಂಜಿ ಟೆಕ್ಸ್ಚರ್ ನೆಕ್ಕ ತಿಕ್ಕೊಂಡುಂಡು ಸೊ ಫೈನಲಿ ಇತ್ತು ನಮ್ಮ ನೆತ್ತಲ ಆ್ಯಡ್ ಮನ್ಪುಗ ಸಕ್ಕರೆ ನಮಗೆ ಎದ್ದಿತ್ತಿನೋ ಅವ್ರ ನೆಕ್ಲ ಲಾಯ್ಕಡೈತೆ ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತ್ ಬಿಡ್ಕ ನೆಕ್ ಬೋಡಂಡ ಈರು ಟೊಮೆಟೊ ಸಾಸ್ಲ ಪಾಡೋಲಿ ಮೂಲ ಯಾನು ಟೊಮೆಟೊ ಸಾಸ್ ಯೂಸ್ ಮಂತಂದಿಜಿ ಯಾನ್ ಸಕ್ಕರೆ ಆ್ಯಡ್ ಮಂತೊಲ್ಲ ಈರೆ ಬೋಡ ಟೊಮೆಟೊ ಸಾಸ್ಲ ಆ್ಯಡ್ ಮನ್ಪೊಲಿ ಅವ್ರ ನೆಕ್ಕಿತ್ತು ಲಾಯ್ಕಡೆ ಮಿಕ್ಸ್ ಮಂತೊಲ್ಲೆ ಪೂರಲ್ಲ ಪೊಟ್ಯಾಟೊ ಚಿಲ್ಲಿ ರೆಡಿ ಆಯ್ತು ನನ್ನ ಯಾನಿರೆ ಪ್ಲೇಟಿಂಗ್ ಮಂತೋಜ ನವನ ಪೊಟ್ಯಾಟೊ ಚಿಲ್ಲಿ ಅಂಚಾತು ನಂದು ಪೊಟ್ಯಾಟೊ ಚಿಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ ಮಂತ್ ರೆಡಿ ಆತು ಮಸ್ತ್ ಟೇಸ್ಟಿ ಆತುಂಡು और आई एम श्योर निगोना इल्लडला मातेगला मस्त लाइक आपुन रेसिपी प्लीज़ निगोना इल्लड ट्राई मनप्ले और यंक कमेंट सेक्शन पल्ले निगोना पोटैटो चिल्ली इल्लड मंतिना अंचा आतंड वीडियो पूरा तुदायका प्लीज़ लाइक मनप्ले ये तापुंडात निगोना फ्रेंड्स फैमिली नगोना शेयर मनप्ले पसा तुलाडा सब्सक्राइब मनपंदे पोड्ची कमेंट सेक्शन निगोना फीडबैक करून दिप्ले निगलेगेना रेसिपी अंचांड और नेक्स्ट रेसिपी वैता मित्यानो शेयर मनपो सो नना नम तिक्कगा कोडंजी पसात रेसिपी दोट्टु अदमुट्ಟ ಮಾತಲಿಲ್ಲ ಸುರಕ್ಷಿತವಾಗಿ ದಿಪ್ಲೆ थैंक यू बाय टेक केयर।